आशेल्या बहुमानीस मुख्यमंत्री मनोहर भाई पर्रिकर. How is the Josh? How is the Josh? So I will transfer my Josh to you and sit here and speak few words. मुख्यमंत्री जालो गोंयचो पयले येता तेन्ना म्हज्या दोळ्या समोर एक वाक्य आशिल्लें जॉन एफ कॅनेडीचे. अमेरिका roads are good because America is rich, but American roads are good because America is rich because roads are good. हे वाक्य म्हज्या तकलेत ल्हानपणापासून उमटलेलें. आमच्या गोंयची परिस्थिती म्हाका याद जाता. हांव पोन्न्या म्हणजे हो आतां नवो त्या सकयलो उजव्या हाताचो पोन्नो, दाव्या हाताचो ताज्या पेक्षा पोन्नो पूल पळय कोसळ्ळा. 15 मिनटां हांव पयलीं ताजे वयल्यान गेला. आनी दुर्दैव आमचें अशें की आमी डेव्हलपमेंट आमच्या हातान नाशिल्लें. राज्य ल्हान, खर्च खूब. नितीनजीन सांगलें अशें डेव्हलपमेंटाक जवळ जवळ 25,000 कोटी जाय गोंयाक, आनी गोंयचें एकूण डेव्हलपमेंटल बजेट हे फक्त 1500 कोटी आहा. म्हणजे आमी करूंक गेले जाल्यार म्हाका दिसता 140 वर्स 14 वर्सां लागतली. इतल्या वर्सां भितर हें काम पूर्ण जावचें ना. आनी म्हणून कोणाची तरी गरज आशिल्ली मदतीची. हांव नितीनीक पयलीं पासून म्हजो हिरो म्हणून पळयता. कारण गोल्डन क्वाड्रँगल जो प्रोग्राम सुरू केलो अटलजी, आज ह्या सेतूचें नांव खरें म्हणजे नितीनजीच्या हस्ते म्हाका डिक्लेअर करपाचें आशिल्लें, पूण कोणें तरी पयलींच डिक्लेअर करून नाका गेलें. त्या अटलजीन नितीनजीचें काम पळोवन तांकां महाराष्ट्रांच्यान स्पेशल दिल्लीक आपोवन दिलें आनी देशाचो रोड मॅप पूर्ण तयार करपाक लायलो. तो रोड मॅप तांच्यान जो तयार केल्लो त्या रोड मॅपान भितर गेल्या म्हाका दिसता 5 वर्सांक जे एक 5 आनी त्या पयलीं अटलीची 4 वर्सां 9 वर्सांक जी कितें कामां जाल्या ती त्या रोड मॅपा प्रमाणे जाल्या. त्यामुळे कितलोय हे आसले सुद्दां जाल्यार गोंय देश हो वेस्टर्न कंट्रीच्या हाजेर व्हरूंक जाय. आतां हाज्या खातीर आमी थोडे पॉझिटीव आसूं. वी शूड बी पॉझिटीव. हांव बारीक पळयता फेसबुकाचेर पूल बांदता. कोणाचे पयशे ते कितें म्हजे पयशे? ते लोकांचेच पयशे, ते तुजेच पयशे. तुजे पेट्रोल घालून गाडी ते जळयता पळय स्लो हातून, तातूंत तुका 100 रुपया चड लागता पेट्रोल म्हयन्याक. ताजें सेवींग तें त्या हातूंच्यान म्हाका दिसता हो पूल लोकांच्या प्रयत्नान जाला. म्हाका आनंद आसा की 5 वर्सां भितर चालू जावन सोंपलेलो एक मेजर गोंयचो हो प्रोजेक्ट. हाज्या खातीर हांव सगळ्यांक आभार मानता आसतना मुद्दम अशाच मनशाची पयलीं नांवां घेता की जे ह्या पुलाच्या कन्स्ट्रक्शनान सहभागी आशिल्ले. नितीनजी गडकरी, आमचो सुदीन ढवळीकार, GSIDCचो चेअरमॅन, ओस्कार, जो
सिद्धार्थ मागीर लक्ष्मीकांत पार्सेकार जे आयज मुद्दम म्हज्या विनंतीक मान दिवन आयले हांगा तांच्यांनी 2.5 वर्सां लढयलें युद्ध ज्या पद्दतीन आमकां त्रास दिलो ती पद्दत पळयल्ली जर तूं जाल्यार म्हणटलें कोण म्हणटा कितें जालां इतलें लुकसाण इकॉलॉजीचें पूण आयज प्रत्यक्ष पळयत जाल्यार सगळ्यो गजाली आमी करून त्या प्रमाणे झाडां सुद्दां कापून ना थंय फक्त कितें तरी 17 झाडां कापची प्रत्येक हाका विरोध अशें करपाची एक मनोवृत्ती तयार जाल्या विमानतळ कर विरोध गार्बेज ट्रिटमेंट कर ताकाय विरोध आनी कितें कर ताकाय विरोध त्यामुळे म्हाका दिसता गोंयकारांनी आतां बी पॉझिटिव्ह म्हज्या दृश्टीन आयचो संदेश बी पॉझिटिव्ह सगळ्यांचे आभार मानतो